आमचो भावार्त आयचो कालचो न्हय, पूण फ्रांसीस शाव्येराच्या काळावेलो. जेजूची बरी खबर फ्रांसीस शाव्येरान उर्बेन परगटली आनी आयज पर्यान देवान ताची कूड आमच्या सांगाताक दवरल्या, आमचो भावार्त वाडोवंक. भावां भयणीनो, सांत फ्रांसिस्काच्या एश्पोजिसांवांक आमची तयारी आमी आतां सुरू करता. खासकी, कुटुंबीक, फिरगोजीक आनी धर्म प्रांतीक पावंड्यांनी तयार जावन सगलीं बरोबर शुभ वर्तमानाचें भांडार दुसऱ्यांक वांटून एक खरी बरी खबर परगटपाची पवित्र सभा जावंक सांगाती वावरुया. आख्खो संवसार संतोसता, 10 वर्सां उपरांत फ्रांसीस शावेराची कूड परतून आमकां पळोवंक आनी सन्मान दिवंक फावो जातली. आत्मीक तयारी करूंक समितीन ही ल्हान चलचित्रां केल्यांत. तीं सगळ्यांनी पळोवचीं आनी एकामेकाक पाठोवचीं.